वेलकम टू सुवर्णभूमी इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. हो एअरपोर्ट आसा थायलंडच्या बँकॉक हांगा आनी हांव बँकॉकची भोंवडी करपा खातीर आयला आनी फुडले 5-6 दीस तुमकां हांव बँकॉक दाखयतलो आनी बँकॉकची वेगवेगळी स्थळां बँकॉकची वेगवेगळी इंट्रस्टींग प्लेसीस आनी खाण आनी जेवणां आनी वेगवेगळी स्ट्रीट फूड हें दाखोवपाचो प्रयत्न करतलो फुडले 6-7 दीस. सो आतां सद्याक आसा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर आतांच देवला. हांव आयला व्हिएतनाम साकून. बँकॉक आनी इवन एंटायर थायलंड म्हणजे 24/7 पार्टी. हांगा दीस रात कितली एक्टिविटी चलता, पार्टी चलता. रस्त्यांचेर स्ट्रीट फूड तर सगळ्याक अवेलेबल आसा, दीस रात अवेलेबल आसा. कसले प्रकार कितें ना म्हणून ना. त्या शिवाय मसाज आनी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी एन्जॉयमेंटा खातीर लागता ते सगळे हांगा आसा. रातची 12 जावन गेल्या आनी हांगा बँकॉकाक आतां दीस जावपा लागला. नायट लायफ फुलपा लागला आनी हें नायट लायफ हांगचें इतलें जबरदस्त आसा की रातभर हे नायट लायफ चालू आसता आनी लोकांची वर्दळ चालू आसता. लोक भरपूर गर्दी करता आनी एक्चुली दीसभर चालू आसता. दीस रात हांगा पार्टी चालू आसता. म्युजीक आनी खावप पिवप आनी सगळे तरेचे गोश्टी घडटा. सो अशे तरेची हे नायट लायफ बँकॉकाची. आनी एक नवो कॉन्सेप्ट आतां हांगा येवपा लागला तो म्हणजे ड्रग्स. कॅनॅबीस आनी बाकीचे कांय ड्रग्स आतां हांगा लिगलायज केल्यात खंय आनी फाटलीं कांय वर्सां आतां हे ड्रग्साचें प्रकरणूय वाडपा लागलां. आतां सेक्स डेस्टिनेशना बरोबर आतां थायलंड ड्रग डेस्टिनेशन जावपाची वाटेर आसा. थायलंड ही एक बुद्धिस्ट कंट्री. हांचे 93% पॉप्युलेशन बुद्धिस्ट आसा. जवळ जवळ 6.5 कोटी लोक बुद्धिस्ट. चायना फाटल्यान सगळ्यांत चड बुद्धिस्ट पॉप्युलेशन आशिल्ली थायलंड हो दुसरो देश. पळय हो पगोडा ही एक मोस्ट कॉमन सायट थायलंडा. वता थंय अशे तरेचे पगोडाज आनी ही टेम्पल्स आमकां दिश्टी पडटा. आतां एन्शंट सिटीन पावल्या. आतां हांगा पळोवया आमकां एन्शंट सिटी एक्झॅक्टली कितें कितें पळोवपाक मेळटलें. एन्शंट सिटी म्हणजे ही एक एक्चुली आर्टिफिशियल तयार केल्ली विलेज. थाय एन्शंट विलेज. पयलीं थायलंडचें कल्चर कितें आशिल्लें, तांची घरां, तांची ड्रेसींग, तांचे कपडे, तांचे सगळें हुबेहूब हांगा तयार केल्लें आसा. एक्चुअल नॅचरल पद्दतीन तयार केल्लें आसा आनी ज्या तरेन तें थंय पयलीं आशिल्लें तशी सगळ्यो गोश्टी हांगा तयार केल्ल्यो आसात. देवळां धरून पगोडाज आनी तांची घरां, तांची लायफस्टायल, तांची लिवींग रूम्स, व्हडलो गांव कसो आसो. आनी अख्खो दीस तुमी जर स्पेंड केलो हांगा तरी आसतना तुजें हें कंप्लीट जावचें ना अशे तरेची हांगा गोश्टी आसा. ऑपन बस घेतली, एक दिसाचो बँकॉक टूर केलो. सो दीसभर ह्या बसीन भोंवलो वेगवेगळ्या जाग्यांनी. अशें करून सिटी कवर करपाक एका दिसा भितर मेन प्लेसीस पळोवपा खातीर इट्स अ आयडियल ऑप्शन. फ्लोटींग मार्केट पळोवपाक वतना वाटेर म्हाका ही सॉल्ट पॅन्स दिश्टी पडली आनी म्हाजी क्युरियोसिटी जागी जाली आनी म्हाका दिसलें की थायलंडची सॉल्ट पॅन्स पळोवची आनी म्हणून हांव रावला वाटेर. आनी ही फाटल्यान तुमकां दिसता ती थायलंडची सॉल्ट पॅन कितलीशीच किलोमिटर आसा हांगच्यान. रस्त्याच्या दोनूय बाजूनी ही सॉल्ट पॅन्स आसा. त्या सॉल्ट पॅनांनी लोक काम करतना दिश्टी पडटा आनी तरी आसतना म्हाका दिसता की हांगा कांय प्रमाणान टॅक्नोलॉजीचो यूज जाल्लो आसा. मॅकनायजेशन आयिल्लें आसा कारण थोडीशी बारीक बारीक मशिनां ह्या हाती भितर म्हाका दिश्टी पडिल्ली वतना थंयसर. सो इट वूड बी व्हेरी इंट्रस्टींग टू स्टडी दीस प्रोसेस हांगा कसो जाता. कारण मिठाचो सायजूय खडे बी मोठे दिश्टी पडले म्हाका. एका जाग्याचेर रावलो आनी इट वॉज व्हेरी इंट्रस्टींग की अशे तरेचो बिजनेस हांगाय आसा आनी त्याच पद्दतीन ज्या पद्दतीन गोंयांत सॉल्ट कल्टिवेशन जाता तशें हांगाय जाता. आनी आतां थायलंडाक विजा म्हणपाचो वेळ आयला. आतां तुमी म्हणटले अरे हो 8 दीस भोंवलो आनी शॉपिंगाचें कांय सांगूं ना. सो आयज म्हाका दिसलें वचचे पयलीं तुमकां शॉपिंगा बद्दल कितें तरी सांगचें. थायलंड आनी खास करून बँकॉक इतले शॉपिंग मॉल आसतले, शेकड्यांनी शॉपिंग मॉल आसतले. व्हडले मॉल आसा. वन ऑफ द बिगेस्ट मॉल्स इन द वर्ल्ड. अशे तरेचे सगळे तरेचे ब्रँड्स हांगा अवेलेबल आसा. अशेंच एका मार्केटा भितर हांव आयला सद्या. हाका म्हणटात प्रथमनश मार्केट.
हे मार्केट हांचे खूब फेमस आणि हे फक्त सॅटर्डे संडे भरता. सो आयज एक्चुली फ्रायडे इवनिंग, सो आयच्यान हे स्टार्ट जालां आणि फाल्यां परं ते चालू उरतले 2 दीस. सो हे मार्केट फेमस कारण हांगा ते म्हणटात की सगळ्या सवाय गोष्टी हांगा मेळटा. हे मार्केटा भितर चडशे कपडे आणि बाकीची बॅगां आणि अश्यो लायफस्टायल रिलेटेड गोष्टी मेळटा. थायलंड हो साऊथ ईस्ट एशियांतली सगळ्यात सेकंड लार्जस्ट इकॉनॉमी आसा. तांणी फाटले 20-30 वर्सां दोळे दिपकावपी प्रगती केल्या आणि ही हांगा जर आमी येवन पळयत जाल्यार कळटलें की हांगा मेजर बिजनेसीस आसात. मेजर इट इज बिकमींग मेजर मॅन्युफॅक्चरींग हब. त्या शिवाय बाकीचे आर्ट एंड कल्चरा भितर सुद्दां एंटरटेनमेंटा भितर सुद्दां तांणी मोठी भरारी मारल्या. सो इट्स नॉट जस्ट अबाउट सेक्स डेस्टिनेशन आणि मसाज. इट्स बिगर दॅन दॅट. थायलंड इज अ बीग इकॉनॉमी. थायलंडान खूब व्हडली झेप मारल्या आणि भारता परस थायलंड खूब फुडें आसा. थायलंडान जो डेवलपमेंट केला तो डेवलपमेंट गोंय कापी आसा आणि हो हांगा पळोवपा सारकी इतल्यो गोष्टी आसा. इवन ट्युरिजम सॅक्टरान थायलंड इज बिकमींग वन ऑफ द मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन इन ट्युरिजम. आणि हाका कारण म्हणजे हांचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा. थायलंडाक येवन फ्लोटींग मार्केट पळोवपाकूच जाय. दामनूक सारूक म्हणून एक प्लेस आसा, ती बँकॉक साकून 100 किलोमिटर्स सुमार पयस आसा. हांचे थायलंडचे फेमस फ्लोटींग मार्केट पळोवपाक आतां या. आमची बोट सफारी सुरू जाल्या. वेलकम टू फ्लोटींग मार्केट जो बोर्ड आयला आणि आमी ह्या ब्रिजा वयल्यान आतां परत गर्दी जाल्या. गॅप जाल्या जाय. फॉरेनर सोडून इवन थायलंडचे आणि नियर बाय कंट्री आसा तांचे लोक सुद्दां ताचे खातीर ही नविनच आसा. सो पयल्यार कळटा प्रत्येक जाण आपले कॅमेरा भायर काडून हे मोमेंट कॅप्चर करपाक प्रयत्न करता. चडशे लोकांच्या हातांत कॅमेरा आसा. ते कॅमेरा घेवन ते प्रत्येक क्षण कॅप्चर करता. कोण आपण परत रिक्वेस्ट करता चडशे लोक. हांव आतां सद्या बसला चिल आवट करत एका रेस्टॉरंटान. पूण हें एक युनीक रेस्टॉरंट आसा कारण हें रेस्टॉरंट जें आसा तें रायट ऑन द रेल्वे ट्रॅकाचेर आसा. ओवर रेल्वे ट्रॅक. आनी हांव हे पळय ही बियर घेवन ह्या रेल्वे ट्रॅकाचेरच बसला आणि ह्या स्पेशलिटी ह्या रेस्टॉरंटाची आनी ह्या मार्केटाची हाका म्हणटात रेल्वे मार्केट आणि कॅंगलाँग रेल्वे मार्केट. आणि हे रेल्वे मार्केटाची स्पेशलिटी म्हणजे हे एंटायर मार्केट आसा तें रेल्वे ट्रॅकाचेर आसा. रेल्वे ट्रॅकाचेर कंप्लिटली हें मार्केट सिटेड आसा. आनी तुमी पळयतले पळय हे शॉपांची जी वयले रूफ आसा तें सामकें कंप्लीट ट्रॅकाचेर वयर आयिल्लें आसा. पूण यू वोंट बिलीव की आनीक 15 मिनटांनी ह्या ट्रॅका वयल्यान ट्रेन वचपा आसा. सो कशी जातली नाटक ते पळोवपा खातीर आमी हांगा आयल्या. आता तुम्ही पळयलें आसतलें ह्या ट्रॅका वयल्यान ट्रेन येवन गेली आणि कशें तांच्यांनी गडागड कवळ्ळें
सो ही ट्रेन कशी येता आनी कशी वता हें फायनली आमकां गुपीत कळ्ळें. हो म्हाज्या फाटल्यान तुमकां सीन दिसता तो समुद्र मंथनाचो सीन. व्हडलो समुद्र मंथनाची जी पौराणीक कथा आसा ताच्या आदारीचेर हो सीन हांगा तयार केल्लो आसा. हो सीन आसा बँकॉकच्या एअरपोर्टा वयलो. आतां हांव सुवर्णभूमी एअरपोर्टाचेर आयला बँकॉकच्या आनी थायलंडाक बाय बाय म्हणपा खातीर. फाटले 17 दीस जाले हांव ट्रॅवल करतां आनी म्हाका आतां सामको होमसीक दिसपाक लागला. केन्ना काय घर पावल्यार पुरो अशें जावपाक लागलां. 10 दीस पयलीं व्हिएटनाम काडले आनी ताजे नंतर 7 दीस थायलंडाक भोंवलो. बरे अनुभव गाठीक धरून हांव परत बॅक वता. फाटली आमी थायलंड 7 दीस हांव जो भोंवलो तातूंत वेगवेगळे अनुभव आयले. एक गोश्ट म्हणजे थायलंडाची लोकांक इंग्लीश चड कळना आनी ताजे खातीर कम्युनिकेशना भितर खूब प्रॉब्लेम जाता. दुसरी गोश्ट म्हणजे हांचें जेवण हांची कंपेरेटिवली व्हिएटनामच्या पेक्षा बरें आशिल्लें. कारण व्हिएटनामांत जशें फक्त प्रत्येक जेवणान भितर बीफ आनी पोर्क आसता तशें हांगा ना. म्हाका तसो व्हडलो प्रॉब्लेम ना बीफ खावपाचो कारण हांवें व्हिएटनामांत तशें बीफ खूब खालां. पूण हांगा चिकन ऑप्शन एवेलेबल आसा. सो दुसरी गोश्ट म्हणजे हांगा इंडियन रेस्टॉरंटूय भरपूर आसा आनी मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जाल्ल्यान हांगा इवन प्युअर वॅज रेस्टॉरंट आसा. एक कडेन हांवें जर पळयलें तें बरयल्लें ऑनेस्टली वेजिटेरियन रेस्टॉरंट म्हणून. सो अशे तरेची रेस्टॉरंटां हांगा जेवणाचो कांय व्हडलो प्रॉब्लेम ना. तरी आसतना म्हाका दिसता की ज्या जाग्याचेर तूं वता ज्या कंट्रीक तूं वता तें लोकल जेवण तूं जेवपाक जाय. म्हणून फाटल्या 17 दीस हांव फक्त लोकल जेवणूच जेवलां. नाका तितलो लोकल जेवण जेवपाचो प्रयत्न केला. थायलंड हें मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. आमी हांगा सगळे तरेचो आमी एक्सपिरियन्स घेवपाचो प्रयत्न केलो. मसाज सुद्दां घेतलो आनी मसाज हांगा तर इतलो बरो आसा आनी इतलो बरो तरेचे मसाज तुका तरेचे मसाज मेळटा की तृप्त जावपाचो अशे तरेची मसाज आसा. ह्या देशां भितर प्रत्येक मनशाक त्या टेस्टी प्रमाणे कितें ना कितें आसा. वायल्ड लायफ धरून ते कल्चरल ट्युरिजम ते रिलिजियस ट्युरिजम धरून ते बाकीचे गोश्टी एडवेंचर आनी सगळे तरेच्यो गोश्टी हांगा तांणी अवेलेबल करून दिल्या आनी त्यो हाय क्वॉलिटी केल्या. तुमी पळयलां आसतलें आमची बोट फ्लोटींग मार्केट आनी रेल्वे मार्केट ही गोश्टी युनीक गोश्टी. त्या शिवाय आनी कितल्योश्यो गोश्टी आमी पळोवंकूच ना कारण म्हाका पळोवपाक टायमूय नाशिल्लो. वो थायलंड टूर हांव आतां हांगा सोंपयतां.